आम्ही आमची वेस्ट आम्ही कंट्रोल करपाक जाय। घरान जे कुसू शकता अशें ते भाजयेचे वेस्ट जावं मागीर फळांची देवाक घातली निर्माल्ले कितें कितें जेवण बीन उरता तें भायर उडोवप ना। रस्त्यार उडयल्यार बेश्टें कुसता, गोरवां येता, कुत्रे येता, डस्टबिनान उडयल्यार थंय मागीर मुयो बियो येता। बेस्ट थिंग कसली एक बकेट तुमकां चलता। तितून कितें करा, माती इल्ली आसता, माती इल्लीशी घाला, ती वेस्ट घाला, कळ्ळें न्हू। डेलीची वेस्ट तांतयां बितयां कल्लां कितें आसता ती कितें करप तुमी घालप, तेज्या वयर कितें करप रे, माती घालप। तूं घाल पळोवया रे, घाल इल्ली इल्ली घाल, आनी तेज्या वयर ही ती वेस्ट घाल, ही ती बीन झाडाची बीन ती घाल। घाल थोडी माती, माती आसल्यारूय जाता नासल्यारूय जाता आनी वास बीन कांयच येयना। कबीर तूं इल्लें घाल पळोवया। आनी कोणी घाला गो तुमी, ज्योती घाल। व्हेरी गुड। आनी माती ही कळ्ळें न्हू। आनी हेजेर उदक कबिरान ओतय दवरला तें 100 तेजेर थोडेशें उदक घालप, कबिरान ओतय हितून भरून दवरला तें हाड। आनी ही जी प्लास्टीक आसा ती कितें करप, ती भायर अशी उगड्यार उरप ना, ती कुसना म्हणून तितूनय बीन एक झाड रोवप, नाल्यार ही परत माती यूज करप हाडपाक। आनी हेजेर इल्लें उदक घालप आनी कितें करप, बरें व्हरून शेडीन दवरप। ममता हांव शेडीन दवर ती। पुरो पुरो एका आमी वयर सकयल्यान पळय सोण्णां घालपा जाय। सोण्णां घातली की मागीर कितेंय आमच्या गार्डनाची वेस्ट आसा ती कितें करप, हितून घालप। उडय रे। आनी इल्लें भितून कितें करप, शेण घालप। इल्लें म्हटल्यार कितलें जाता तितलें, तुमकां खंय मेळ्ळें शेण जाल्यार तें शेण घालप, कळ्ळें न्हू। मागीर थोड्या दिसांनी कितें जाता, एक म्हयन्या भऱ्या ते गांयडोळ जे आसता मातयेंतले भितले ते जेन्ना आमी घालता भितर ते बरें कुसून येता आनी एका म्हयन्यान बरें काळें येणेवट तयार जालें, वयर काडलेलें आसा। आतां ही हांगा अशीच उरली, हितून आमी कितें गांयडोळ घातलेलें आसा, पयर शेण घातलां, सोण्णां घातलां आनी आयज हें उरलेलें गार्डनची वेस्ट। आतां एक म्हयन्यान येवया, कित्याक आतां पावस पडटा न्ही, पावसाचें उदक मेळटलें तेका, सकयल्यान हांवें हें दवरलेलें आसा होल। बाबा त्या सायडीन चला पुरो।